गुरुसचे गुरुवे नेवारम कामचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी क्रुसावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आनी सदांच आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मगचनो आशिर्वाद असो बेसांव असो वर्स असो दुसरो दीस जावन आसा. ह्या वर्साच्या दुसऱ्या दिसा देवाक आज आमी अर्घा दिवया कित्याक एक नवें वर्स त्या देवान आमकां फावो केला. आपुरबायेची उतर आज आमकां म्हणटा की साम चॅप्टर 37 वर्स 4 पळया. साम चॅप्टर 37 वर्स 4 म्हणटा की सर्वेस परतय तुजो संतोष सोद. गेल्या त्या वर्साक खंय की आमी संतोष सोदला जावं फ्रो तो भरपूर जावंक ना. लास्ट आमी निराश जाल्या भिरांतीन बुरल्या कावचेल्या एकसूर पड अनुभव करून घेतला. उतार म्हणटा की बापूरबाय किर्तनांत आमकां पळया दाविदाच्या किर्तनांत सर्वेस परतय तुजो संतोष सोद. तुजो संतोष तुज्या सर्वेस परत तुज्या सोम्यातय सोद. खंय खंय सोदूंक गेल्यार म्हज्या मोगाचे न्हू कित्याक आदार येता आमकां सिर्फ त्या देवा थाव तो देव ह्या वर्साच्या दुसऱ्या दिसा तुमचे जिवीत नंदन करून दी. कित्याक म्हळ्यार आज तोच देव जकारिया 2:9 एक उजाचो पागोर जावन ह्या वर्सा तुज्या संगात रावून दी. ताची भासोवणी आज हांवच जातलो तुज्या भोंवतणी उजाचो पागोर उलयता तो सर्वेस्पर आनी ताच्या तुज्या मदें आसतली म्हजी महिमा. आज प्रत्येक तरां उजाचो पागोर जावन तो देव सगळे वर्स तूं राखून दी आनी सांबाळून दी. कित्याक तोच तुज्या सांगाता आसा. जैत दितलो झुजारी जफानिया 3:17 जैत दितलो झुजारी जावन तुज्या मदें तो रावून दी. हर एका तुज्या कार्य वेळार कामाच्या वेळार तुज्या जिवितांत तो जैत लाबोवन दी जैत लाबोवन दी. केदाळा तुवें तुज्या सोम्यातय तुजो संतोष सोदून घेवंक जाय. तुजो संतोष तुज्या सोम्यातय तुवें सोदूंक घेवंक जाय. साम चॅप्टर 16 वर्स 1 पळया. आपुरबायन दाविदाचें किर्तन म्हणटा की आमकां वर्णांत म्हाका सांबाळ देवा हांव तुका शरणा येता. कित्याक म्हाका सांबाळ हांव तुका शरणा येता. वर्स 5 सर्वेस पर तूंच म्हजें दायज तूंच म्हजें पात्र तुज्या हातांत आसा म्हजें अद्रश्ट. आज आमचें सगळें जिवीत त्या देवाच्या हातांत आसा. आज तुका वावर आसा जावं फ्रो येताना वेताना मागणी आयकोन आसाय. उतार म्हणटा की साम 16 वर्स 5 इकडे वाचचे आमी सर्वेस्परा तूंच म्हजें दायज तूंच म्हजें दायज सर्वस तूं जावन आसाय. हे वर्स मुंदन व्हरूंक तुज्यार मात्र साध्य आसचे शिवाय खंयचे मनशाद्वारे खंयचे वस्तू द्वारे ना. बापूरबायची बासोणी बरोवन घे वासा ह्या वर्सा
कित्याक देवान जे कितें बसयलां तें आमच्या जिवितांत तो करताच. मुखार वाचया. तुंस म्हजे पात्र, तुंस म्हजें पात्र, तुज्या हातांत आसा म्हजें तुज्या अदृश्ट. हातांत आसा म्हजें अदृश्ट. आज म्हजें अदृश्ट सिर्फ तुज्या हातांत आसा. कोणें आज कोणाक हात दाखयला जावं फुरो आनी कितें बलमें विचारला जावं फुरो, तांच्या हातांत कांय ना. ताणें सांगलें एकेकांचें स्थिर जावना. म्हज्या मोगाचें न्हू, एक अपुरबायची घडीत हांव तुमच्या मुखार दवरता. लास्ट एक 7 म्हयन्या पयले तांच्या घरा एकच पडे 3-4 प्रॉब्लम्स आयली आनी कोणें एकल्यान म्हणलें की येवन ते सगळो जागो लँड विकीचे. कित्याक म्हळ्यार जायते प्रॉब्लम हांतो आसा, आणखी जायते प्रॉब्लम जावचेर आसा. हांच्या मोतीन तेच आसलें. ताणें सांगलें तेच दोगांयकी टाली जाले आनी वेगळी वेगळी आसल्या मोलान कितले उण्यान मेळटा तितले उण्यान तो जागो सेल करून सोडलो. म्हज्या मोगाचें दुसरो जागो घेतलो. दुसरो जागो घेवन फावंडेशन घालता आसतना हो दादलो सीक पडलो, पिडेन पडलो. परतून त्या मनशा आपयले. तो मनीस म्हणा लागलो की जागो सारके आसा, सगळें सारकें आसा, तुमी घर बांदता तें फावंडेशन घालता ती एक्झॅक्टली ते नक्षे सारके ना, इल्ले मुखार इजारले, त्या खातीर अशें जालां. म्हज्या मोगाचें न्हू ही दसपोर जाली. आज ते पयशे परत घाण जाला जाग्याक आनी जे कितें घर बांदून पयशे दिवन जाला आनी थोडेच पयशे उरला तेंच्या लागीं. टेंशनां सांपडली, कितें करचें म्हूण कळोंक ना. कोणेंय सांगलें एक काम कर आनी हांव एक तुका थोडी वर्ड ऑफ करता, वाच मात्र न्ही आनी तूं गरज आसा मागणें पळय. आनी मागणें पळोवंक सुरू केलें. एक दीस म्हाका कॉल केलो म्हणलें की कांयच ना, तुजें अदृश्ट तुवें सोमें. साम चॅप्टर 16:5 वाचया परतून. सर्वेस्परा तुंस म्हजें सर्वेस्परा तुंस म्हजें दायज, तुंस म्हजें दायज, तुंस म्हजें सर्वस्व. तुंस म्हजें पात्र, तुंस म्हजें पात्र, तुज्या हातांत आसा म्हजें तुज्या अदृश्ट. हातांत आसा म्हजें अदृश्ट. देवाच्या हातांत आसा, मनशाच्या तर मनशा उरलेल्या तोंडान ना. म्हज्या मोगाचें न्हू ताणें मागणें करूंक सुरू केलें. हर एका दिसा येवकरिस्ता मुखार बसूंक रडोंक सुरू केली. हांवें एकच म्हणलें की 2 क्रॉनिकल चॅप्टर 20:1 वाचा, कंटिन्यू वाच. ते वय जाला किंग जोसेफट कशें देवा मुखार उबे रावलो गी तशें तूं तुज्या देवा मुखार उबे रावते. वयस जालां खंडीत जावन तूं जैत जोण घेते. की लास्ट एंडाचे वर्ड्स म्हणटा की आमकां किंग जोसेफट म्हणटा की आमकां त्या सुवातेर जायज जाली भरपूर ग्रेस काय ताका मेळ्ळी म्हणटा. म्हज्या मोगाचें न्हू हांवें इतलेंच सांगलें, देव हर एक रितीनी तुका भरपूर दिव्यांनी भरलेले आपले आकाशाचे दार उक्ते करणं अति ग्रेस काय तुका तो दितालो. आज त्या देवाचेर पातये, खंयच्या बोलम्या लागीं पातये नाका, खंयच्या मनशाच्या काल्पनीक काणयेचेर पातये नाका. वस येवकरिस्ता मुखार तुका रचलो देव, तुका सांबाळटलो देव, तुका पोसतलो देव, तुज्या मुखलान वेसो देव, तुज्या भोंवतणी उच्याचो पागोर जावन रावसो तो देव त्या उंड्याच्या रुपार तुज्या मदें हजर आसतलो. वस आनी माग. म्हज्या मोगाचें न्हू कंटिन्यू येवकरिस्ता मुखार बसूंक सुरू केलें. हर एक दीस मीस मात्र ह्या वर्सा आमी 3 संगती करूंक जाय. अपुरबायन कुमसा देवाच्या उतराच्यान मग्न जावन रावंक जाय. तिसरे येवकरिस्त मिसच्या बलिदानात एक जावन रावंक जाय. येवकरिस्त जाता तितले येवकरिस्तच्या बलिदानात भाग घेया, आराधना भाग घेया. हर एक सकाळी तुमच्या इगर्जेन 6:30-7 वरां मीस आसा, इवन थोड्या इगर्जेन सांजेरी मीस आसा. वसा आनी कंटिन्यू त्या समया मुखार बसा, कंटिन्यू बसा. ह्या हप्त्यान जायती घडीत हांव तुमकां सांगता. किंग जोसेफट हान्ना हर एकचे पर घडीत पळया. ती देवा लागीं बसून आसता वेळा देवान तांकां अती उंच उबारलो. त्या खातीर म्हणटा की आमकां डिट्रॉनॉमी चॅप्टर 28:12 आमकां अपुरबायन म्हणटा की तूं केदीस रीणकारी जावचो नाय, तूं केदीस रीणकारी जावचो नाय. हेरांक रीण दितालो जावतले, कोणा लागीं रीण घेवचेंच आसलो जायनाय. म्हज्या मोगाचें न्हू आज कितल्या लोकांक तुमी रीण दिलां. आज तुमी रिणांत आसा जावं फुरो, कश्टान आसा जावं फुरो, दुकान आसा जावं फुरो, उतार म्हणटा की तूं केदीस आनी म्हाका रीणकारी जावचो न्हय. कित्याक जालां साम 91:1 and 2 म्हणटा की परमोन्न देवाच्या आश्रयान तूं रावताय, ताच्या सावळेन तूं वस्ती करताय, ताचे नदर रावन तूं रावताय. तूं भियोवचो नाय, तूं भियोवचो नाय. पळय म्हज्या मोगाचें न्हू त्या खातीर म्हणटा की सर्वेस्परा तुंच म्हजें दायज, तुंच म्हजें पात्र, तुज्या हातांत आसा म्हजें अदृश्ट, तुज्या हातांत आसा म्हजें अदृश्ट. आज म्हज्या मोगाचें न्हू साम चॅप्टर 16:8 परतून म्हणटा हर एक बसणी. पळय दाविदाच्या किर्तनां कितली बसणी आसा. दाविद अपुरबायन देवा कशें वर्णन करता पळय म्हज्या मोगाचें. त्या सुवातेर म्हणटा की सर्वेस्परा हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता. हर एक सकाळी उठला तक्षण म्हज्या मोगाचें न्हू देवाच्या उतराचेर नदर लावया. सर्वेस्परा सदांच हांव म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता. म्हज्या उजव्याक तो आसा देखून हांव केदीस हालचो ना. केदीस ह्या फॅमिलीनी म्हज्या मोगाचें न्हू कंटिन्यू मिसच्या बलिदान भाग घेवन त्या पवित्र सक्रामेंता म्हाका रडोंक सुरू केलें.
घोव 2-2.5 म्हयने कंप्लीटली रिकवर जालो. तसो दादलो आज ते घर बांदून घर ताणें कंप्लीटली करून फिनीश करून सोडलें. म्हज्या मोगाचें न्हू, देवाक असाध्य म्हणलें कांयच ना. लूक 1:37 मनशाक असाध्य मनशाक जायना, देवाक सर्व संगती जाता. आज त्या देवाचेर पूर्ण भावार्थ दवरया. इतलेंच म्हणल्यार आमचो भावार्थ आज दंडळटा. कोणें सांगला तक्षण आमी क्विकली टॅली करतात ताका आनी हाका हा समा. अशें आमच्या घरा जाला. तर कितेंय प्रॉब्लेम्स हा हे नाका, विकून सोडया आमी खंय पयस या. कित्याक अशे प्रॉब्लेम जाल्ल्या कारणा खातीर कोणें आमकां कितें केलां खंयचे न्हय. म्हज्या मोगाचें आज त्या सर्ग आनी संवसार रचल्या त्या सुमी आमकां बसूंक सुरू कर. ताच्या मुखार बसूंक सुरू कर. कित्याक तो तुजो मोग करता. तो म्हणटा की अपूर्वायन म्हणटा की आज पळया सर्वेस्परात तुजो संतोष सोद आनी तुजें काळीज अत्रेकता तो तुका दितालो. साम चॅप्टर 21:2 पळया परतून हांगा म्हणटा की प्रत्येक ह्या आस्वादार म्हणटा की साम 37:4 म्हणटा की सर्वेस्परा थंय तुजो संतोष सोद आनी तुजें काळीज अत्रेकता ते तो तुका दितालो. कितें तुजें काळीज अत्रेकता. आज तुवें काळीज अत्रेकता ते जेजूक सडवंदराक तुज्या काळजांत दवरीचें म्हणून अत्रेकताय तुका तो देव फावो करतालो. जेजू तुज्या काळजांत एक घडी राव वयसला. तुज्या काळजांत तो जी येता वयसला. खंयच्याय कामां तो हात घालताय थंय ताची सकत देवन येता. कित्याक जोशुआ 1:9 म्हणटा की खंय गेल्यार तो देव तुवें सांगता आसतलोच. पळय साम चॅप्टर 21:2 पळय कडेन ताच्या काळजाचे अत्रेक तुवें भागयले. ताच्या काळजाचे अत्रेक तुवें भागयले. आज तुवें काळजांत कित्याक मॅथ्यू चॅप्टर 6:21 आमकां म्हणटा की जंय तुजे दिर्वे आसा थंय तुजें काळीज. ह्या वर्सा आमचे दिर्वे आमचो जेजू जावं दी. ह्या वर्सा दिर्वे आमचो सडवंदार जावं दी. ह्या वर्सा आमचे दिर्वे तसो जीवदातार जावं दी. तुजें काळीज थंयच आसतलें हालचें ना. त्या खातीर आमचें काळीज ते देवाच्या मोगात चिपकोन आसूंक जाय. खंयची वस्त तुका हात लावंक शकची ना. खंयची पदवी तुज्या जिवितान काम करूंक शकची ना. पळय परतून वाच्या ताच्या काळजाचे अत्रेक तुवें भागयलाय. ताच्या वंटांनी केल्ले ते मागणे तुवें नाकारूंकच नाय. उत्तम आशीर्वाद घेवन तूं ताका मेळोवंक आयलो. उत्तम आशीर्वाद घेवन तूं ताका मेळोवंक आयलें. उत्तम आशीर्वाद ह्या वर्सा तुवें उत्तम आशीर्वाद जावन येवंक जाय. ह्या वर्सा उत्तम आशीर्वाद घेवन तो देव तो सोमी सडवंदा तुका आनी म्हाका मेळोवंक येता. म्हज्या मोगाचें न्हू, त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू आज आमी ताच्या लागीं रावूंक जाय. मुखार वाचया. आपूट भांगाराचो मुकुट ताच्या माथ्यार घालय. ताच्या माथ्यार तुवें घालय. मुखार ताणें तुजे लागीं जिवीत मागलें. तुवें तें ताका दिलें. आज जिवीत मागलें. तो जेजू जिवीत असो दातर जावं आसा. तुका जिवीत भरपूर वमतो त्या मारपाणें तो जिवीत तुका फावो करता. जॉन चॅप्टर 10:10 11ची वळी पळया. कित्याक म्हणल्यार अपूर्वायन म्हणटा की ते जॉन चॅप्टर 10:10 11ची वळी आमकां म्हणटा की हांव आयला तांकां जिवीत दिवच्या खातीर भरोन वमताच्या मापान ते जिवीत हांव ताका दिवंक आयला. भरोन वमताच्या मापान जिवीत हांव ताका दिवचें म्हूण आयला. म्हज्या मोगाचें ह्या वर्सा जिवीत दिवच्या जीवदातारांक आमी आपणावन घेया. जिवीत दिवच्या जीवदातारांक हर एक दिसा मिसाच्या बलिदानान आमच्या काळजांत ताका स्वागत करया. हे पावरफुल्ली हिलिंग सर्वीस जावन आसा. म्हज्या मोगाचें हे वर्त्यान वर्ते मेरिकलाचे मागणें जावं आसा तें जावं आसा मिसाचें बलिदान. ज्या स्वात्यातून सुम्या मुखार रडोन मागताय गे ते सगळे देव तुका फावो करतलो. कितले लोकांनी आमी आयकले टेस्टमनी फाटल्या दिसांनी 3-4 महिने कंटिन्यू मिसां गेल्या वेळा कशें तांच्या जिवितान अद्भुताच्या पकडली. हे फॅमिली विकीचे म्हणून जागो परतून आज त्याच सुवातेर तांचे घर वयर येयले. म्हज्या मोगाचें न्हू लोकांक सांगचे आयकोवच्या बदला देवाचे उतार आयकवया. देव कितें सांगता म्हाका आज, देव कितें उलोवंक आशेता. आज त्या देवा अर्घा दिवया, स्तुती करया, वाकण या घडीभर आमचे दोळे धांपया. जावं फ्रो आमी संवसाराच्या उलोवण्यांत फसोवन जायते आमी सुकल्या जावं फ्रो आज त्या सुम्या लागीं बक्षणे मागया. सकाळच्या वेळा आयज दीस ते सांगात आमी समर्पीत करया. आयज दीस तेजे सांगात आमी रावया. त्या सांगात आमी चलया. ताका आमी आराधन करया, ताका आमी वाकणया, ताका आमी स्तुती करया गायनाद्वारे. ताका आमी स्तुती करन हांगा आजचे 2 टेस्टमनी भोव अपूर्वायन आयकूया. तुवें केला सुम्या विचित्रा
सगळ्या म्हज्या जिवितांत स्वादीक तुजी दैवीक उतरां गाजतात सर्गांनी संवसारांत तुवें केलाय सौम्या विचित्रां सगळ्या म्हज्या जिवितांत स्वादीक तुजी दैवीक उतरां गाजतात सर्गांनी संवसारांत म्हजो जीव सौम्याची वडवीक गाता म्हजो आत्मो ताची थंय संतोष पावता रसणेक म्हाका सुबारता वैभव ताचो प्रगट जाता म्हजो जीव सौम्याची वडवीक गाता म्हजो आत्मो ताचे थंय संतोष पावता रसणेक म्हाका सुबारता वैभव ताचो प्रगट जाता सगळी सृष्टी तुका गायता महिमा तुजी वर्णिता अंतरळ पाताळ सर्ना वाडता आनंद सौम्या तुजो गाजता सगळी सृष्टी म्हाका गायता महिमा तुजी वर्णिता अंतरळ पाताळ सर्ना वाडता आनंद सौम्या तुजो गाजता म्हजो जीव सौम्याची वडवीक गाता म्हजो आत्मो ताचे थंय संतोष पावता रसणेक म्हाका सुबारता वैभव ताचो प्रगट जाता म्हजो जीव सौम्याची वडवीक गाता म्हजो आत्मो ताचे थंय संतोष पावता रसणेक म्हाका सुबारता वैभव ताचो प्रगट जाता प्रेज द लॉर्ड। हांव बॉम्बेतान उलयतां सिंथिया पिंटो। म्हज्या पुताची रायनाची साक्स दिवंक आशिता। ताका कोवीड जाल्लें, ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घालें, तो बेगी बरो जावन आयलो। ताका UK स्टडीजाक वचोंक आसलें, ताचे खातीर मागोवंक ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक पेटिशन धाडलें। तांणी वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी मागता म्हण बसयलें। आमी ते वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करतेस आसल्या। ताका अजा पातरान बरी ताका जाय जाल्ली युनिवर्सिटी मेळ्ळी आनी कितेंच अडकळ नासता बऱ्या तरान समा टायमार UK पावलो। तिसरी टेस्टमनी, म्हज्या घोवाक कोरोना जाल्लें आनी आमी मागोवंक रिक्वेस्ट केल्लें, तोय बेगीनच बरो जावन आयलो। आमच्या जिवितान मस्तू बरेपण जालां, ह्या खातीर देवाक अर्गां दिता। ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक थँक्यू म्हणटा आनी तांच्या मिसा वावरान जैत मागता। प्रेज द लॉर्ड। थँक्यू जीजस। हालेलुया। हांव विनास आसतांतान म्हजे दोशालवीन विजिटींग विजाचेर दुबय गेल्ले। 3 म्हयन्यान साबार इंटरव्यू दिले जाल्यार एकय काम जावना। परत्यान आमी डिवायन मर्सीक पिटिशन घाल्लें, आमच्या पासत मागता म्हण बसयल्लें। परत्यान 3 म्हयन्याची विजिटींग विजा काडली जाल्यारय काम जावना। एक्स्ट्रा 10 दीस आसले, तातूंत 5 दीस आसतना एक इंटरव्यू आयली। दुसऱ्या दिसा सिलेक्ट जालें म्हण सांगलें। विजा काबार जावच्या पयलेंच अपॉयंटमेंट लेटर मेळ्ळें। आतां कामाक वेते आसा। इतले व्हडले अजाप केला धन्य देवा काळजांतान अर्गां दिता। तशेंच आमच्या पासत मागिल्ल्या डिवायन मर्सी सगळ्या टिमाक आनी आमच्या कुटुंबाच्या सर संद्यांक देव बरें करूं म्हणटा। प्रेज द लॉर्ड। हालेलुया। थँक्यू जीसस। या सकाळी चलो 5 बसवणी आम्ही आपूर बहन उसार या वेळा पहिले बसवणी जाऊन सा जॉब चॅप्टर 22 वर्स 28 जॉबाच्या पुस्तकांत 22 वळी 28 द्वितीय नियमांत 28 वर 8वी वळी जो आपण शुभ अर्थात 8वी वळी 28 वर 12वी वळी जरम्या प्रवाद पुस्तकांत 30 वळी 17 एझेकियल प्रवाद पुस्तकांत
30 आणि 7 ओळी 20 आणि 6 आम्ही जण ऐकले सांगत उसारी म्हणूया. जॉब चॅप्टर 22 वर्स 28. तुझे सर येवजून सुफळ जातल्यो आणि तुझे वाटेर उसवाड फांगतलो. ड्यूटरॉनॉमी चॅप्टर 28 वर्स 8. तुझ्या कोठाराचेर आणि तुवें हाती घेतल्या सर कामाचेर सर्वेस्पर आपलो आशीर्वाद घालतलो. सर्वेस्पर तुजो देव तुका त्या देशांत तो तुझेर आशीर्वाद घालतलो. जॉन चॅप्टर 8 वर्स 12. जेजो परत्यान तांचे उलोवन म्हणालो, हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करता तो काळो कान चलचना, पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. जेरोमिया चॅप्टर 30 वर्स 17. हांव तुका परतून भलायकी दितलो आनी तुझे गाय बरें करतलो. उलयता तो सर्वेस्पर. एझेकिएल चॅप्टर 36 वर्स 26. हांव तुझे कडेन एक शांतीचो करार करतलो. सासणाक तकतलो करार हो जातलो. हांव तांचेर आशीर्वाद घालतलो आनी तांकां वाडयतलो. हांव तांचेर आशीर्वाद घालतलो आनी तांकां वाडयतलो. दिसान दीस तो सोमी आमकां वाडयतलो आनी दैवीक शक्तीन तो आमकां भरतलो, दैवीक कृपेन भरतलो. दोनी टेस्टिमनी परतून एक आयकुया. त्या सुमेची अगणित सकत आमी अनुभव करया वेळार. प्रेज द लॉर्ड ब्रदर. हांव गोंया साकून उलयतां. म्हज्या भुरग्यां पासत हांव जेजू कारगां दिवंक आशेतां. फाटल्या 6 म्हयने पयलीं म्हज्या भुरग्याचे न्हवरो आसलो. मदें म्हणपाक लागलें ताका काजार जायना. 12 वर्सान तांचो मोग आसलेलो आनी मदें म्हणपाक लागलें आपूण काजार जायना, कित्याक तें म्हाका सांग म्हूण ताका विचारलें. जायना तें जायना म्हणपाक लागलें. मागीर ब्रदर प्रकाशाक कोटेशन धाडलें आनी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें म्हज्या भुरग्यां पासत. आनी सदांच हांव वाचतालें आनी म्हज्या भुरग्याकूय हांवें तें वर्ड ऑफ गॉडाचे उतरां ताका धाडलीं आनी म्हज्या घरकाराकूय हांवें धाडलीं. आमी तिगांय वाचतालीं. मागीर 6, 7, 8 म्हयने जाले. म्हाका खबर दिली तेणें म्हाका, मामी हांव ताका काजार जाता म्हूण. जेजू आर्गां म्हज्या काळजाचे कॉल येता. जेजू हांव आर्गां दितां. हे म्हज्या आकांत येयलेलो म्हज्या घरकाराचेर. लोजेचे बांदपास हे म्हज्या गोळ्याक येवचें आसलें. जेजूचें उतर म्हणलें, भियो नाका, हांव तुज्या सांगाताक आसा. जेजूचीं उतरां दरबाराचो सर्वेस्पर आमकां परतून एकठांय कर. हे म्हज्या भुरग्यां पासत ताच्या दोगांयचीं मनां एकठांय करूंक दीस आनी रात हांव जेजू लागीं मागतालें. तुका हांव दिन वाचतां म्हज्या ब्रदर प्रकाशा पासत, ताच्या जेजूच्या उतराच्या पासत, ताच्या टिम्या पासत, म्हज्या भुरग्यां पासत म्हणल्यार दिन वाचतां. दुसरी म्हजी एक आर्गां दिता. हांव 50 फीट सकयल पडलें. तेवूय हांवें जेजूचें उतर हांवें म्हज्या काळजान घेतलें. 121, 2, 3 वळ्यो वाचलें. कांयच म्हाका वायट जावंक दिवंक ना. जेजूचेर म्हजेर पातयो नासलेले. जेजू आर्गां. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. I'm working in Kuwait and I would like to give my testimony. I have sent a petition for Brother Prakash as I was getting burning sensation while passing urine. So Brother Prakash had sent me the word of God. So I started repeating that word of God continuously and now I am feeling better and no burning sensation while passing urine. So I thank Jesus and I also thank Brother Prakash and his entire team for praying me. Thank you Jesus, praise you Jesus, thank you, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Psalm chapter 37 verse 34 आमकां बापूरव्यान म्हणटा की सर्वेस्पराचे पर्वसतवर ताच्या वाटेन चल, देशाचो वारीसदार करून तो तुका उबारतलो. देशाचो वारीसदार करून ह्या वर्सा संपूर्ण आमची पातयणी आमच्या देवाच्या दवरया. संपूर्ण आमचो भरवसो येगडी नियाळ करया. आदल्या काळार कोण देवाचे विश्वास दवरलो तो निराश जाला गी, कोण मनीस सकयल पडला गी. त्या खातीर येवची कावची न्ही, भिरांत हसकत काय वर्ती नाही. ताचे वय जैत वेलो तो सोमी व्हरतो. त्या खातीर हर एक अनवराच्या वेळा, हर एक कश्टाच्या वेळा, सोलवण्याच्या वेळा
दुबावाच्या वेळा इराराच्या वेळा आमची पूर्ण पातळी त्या सुम्याचे साम चॅप्टर 37:34 वाची आम्ही गड सर्वेस्पराचेर भरवसो दवर ताच्या वाटेन सल देशाचो वारीसदार करून तो तुका उबारतलो म्हज्या मगाच्या न्हू जोसेफाचे जिवीत पळयले वच जालां त्या इजिप्टाचो कारभारीकन देवान ताका वंस उबारलो सेम देव जोसेफा सांगत आसलो देव तो देव म्हज्या सांगता आनी तुज्या सांगता आसतलो आज जावं निराशपणान तूं आज कामाक वेते आसय जावं इरारे तुज्या तकल्यांत आसा हे वर्स दुसरो दीस आज टेन्शन तूं आसय जावं फाटले सगळी गणितां डिलीट करा फाटल्या वर्साची फाटल्या दिसाची फाटल्या म्हयन्याची खंयची गणितां परतून उडास हाडी नाकात आज तुजो जेजू तुज्या सांगाता आसा तो तुज्या उजव्या हाताक धन तुका तो चलयते आसा तो तुज्या मुखल्यान वेते आसा हर एक घडी तो तुझ्या आधाराक आसा परतून म्हणटा की पळया साम चॅप्टर 37:27 एक घडी पळया वायटाक तुम्ही पाठ करा पाठी कितें घडला ते उडास द्वेष राग मसोर गर्व ते उडास हाण परतून आटोन 4 जाणांक उलोवचे बंद करा पळया वरचे मुखार बरें ते कर आनी सदांकाल तुका एक निवास आनी सदांकाल परतून वाचचे आमी वायटाक तूं पाठ कर बरें ते तूं कर आनी सदांकाल तुका एक निवास आसतलो तुका एक निवास बरें करया तांकां इतलें बरें करया कोणी निराशपण आसा उत्तेजन दिया कोणी कश्टान आसा तांकां सांगा देव आसा हांव तुजे तर मागता एटलिस्ट एक अर्दे वर कोणा खातीर मागा ह्या संवसारांत कितले परतून कोवीड वाडून आसा लोकां भिरांत ह्यो आतांच बिजनेस वयर येते आसात कितले लोक फोन करते आसा ब्रदर आतांच वयर येते आसा बिजनेसांत फाटल्या दिसांनी 20 लाख 15 लाख 18 लाख रीण आसा आनी कितें करचें कितें परतून रीण काण आमी घाला कितें करचें कांवचें न्ही भिरांत भिया नाकात आज त्या सुमेची पूर्ण पातळी दवरा खंडीत जावन तुमी सकयल पडची ना आनी मागा एटलिस्ट अर्द घंटो 1 घंटो मागणें करा हेरा खातीर मागा संवसारा खातीर मागा एक कांत असो तेच कोविडाच्या लोकां खातीर कितल्या घराब्यान कश्ट आसा कितले लाखांनी लोक आज रिणाक सांपडला आमच्या मोगाचें कितले लाखांनी लोक कितले लोक कश्टान आसा कितले इमिग्रेशनाचें भियान आसा भायल्या गांवांत आज मागया तांच्या खातीर देव तांकां आशिर्वादीत करूं दी बेसवानी भरूं दी आनी तुमचो दीस आयचो सुफळ जावं दी आशिर्वादीत जावं दी बेसवानी बरलो जावं दी तो देव तुमकां राखून व्हरूं दी आनी सांबाळून व्हरूं दी एक घडीभर आमचे दोळे धांपया हात आमच्या काळजांत दवरया मोगाळ इश्टा जेजू आयचो दीस आमी तुज्या हातांत समर्पण दिता आज कोणाचे मेडिकल टेस्ट आसा कोणाची BP हाय आसा शुगर हाय आसा कुडीन खंयचे वैरपदां जावन आसा निराशपण कावजणी इराराय बेजाराय अडकळ्यो असमाधान आज आमच्या कुटुंबाचे जैत वर्ते आसा कोणी आमच्या कुटुंबांतलो सादो हॉस्पिटल एडमीट जावन आसा कोणाकी आमच्या कुटुंबांतल्या सनाक काम ना पयशाचे प्रॉब्लेम रीण येला म्हाका येता म्हणला कावजणी भिरांत असकत काय कोणाकी आज कठीण ताप आसा फ्रो कठीण आज खोंकले आसता फ्रो हे भिरांत कावजणी तुज्या जिवितांत जैत वर्ते आसता फ्रो ट्रॅव्हल करता आसता तुका ट्रॅव्हलाचेर भिरांत आसता फ्रो तो देव तुज्या सांगाता आसा Isaiah 41:10 भिया नाका घाबर नाका कित्याक हांव तुजो देव जावन आसा हर एक घडी तुका राखतलो आनी सांबाळटलो जावन आसा त्या सुम्याच्या आमची जिवीत समर्पण दिवया मोगाळ इश्टा जेजू आज काकूत कर सुम्या दया दका आमची सगळ्या वाईट तर उण्या पडत आमकां सुटका लाभय तुज्या स्पिरितान आमकां बोर तुज्या कृपेन आमकां बोर आमकां आशिर्वादीत कर बेसवानी बोर आयच्या दिसा शांती समाधान बरी भलायकी तुज्याच नांवान आमकां फौज जावन दी म्हणून आमी मागता आमेन प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचे न्हू आज एक उत्तेजनाचो आशिर्वादाचो आनी बेसवाचो दीस तो जेजू क्रिस्त तुमकां फावो करूं दी प्रत्येक तरान म्हज्या मोगाचे न्हू फाल्यां आनी परवा 3 आनी 4 तारीखेर चिकमंगळूर संत जोसर प्रधान चिकमंगळूर व्हड विशेष 2 दीस आउटरीच आसा जायतो लोक त्या येवचो आसा येया आनी त्या सुम्याच्या मोगाक आमी अनुभव करया तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या ब्रेस्तारा सांजे 6:30 9:15 पर्यंत ओपन आउटरीच बँड्रा इस्ट सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च म्हयन्याचो पयलो ब्रेस्तार हांव आनी एंटायर टीम फादर सेबेस्टियन आनी दुसरे याजक आसतले भुरग्यांचेर तरणाट्याचेर तकले हात दोन विशेष मागणी आनी तेलोवणी आसतले वर्साच्या पयल्या हप्त्यांत आशिर्वादा खातीर आमच्या भुरग्यांक घेवन येया आनी वर्ती सकत आमी जण एकले अनुभव करया आनी सुमेची अगणित काकूत आमी अनुभव करया आमेन परतच्या टेस्टमनी आमी आयकुया हांव सिडनी ऑस्ट्रेलियांतल्यान उलयतां पयले सुवातेर हे टेस्टमनी दिवंक गळाय केल्ल्याक हांव पश्चाताप पावतां आदल्या वर्सा इंडियांत आमी आसतना सप्टेंबराच्या म्हयन्यांत आमच्या सगळ्या कुटुंबाक कोवीड जाल्लें ह्या वेळार आमचे कोणाचें वॅक्सिनेशन अजून जावन येतलें देखून आमी मस्त भियेले
आमी डिवायन मर्सी ग्रुपाक आमचे पसत मागूंक सांगिल्लें. तांणी तांची मागणी बसयली आनी ही देवाची उतरां आमकां रिपीट करूंक सांगली. Psalm 46 verse 1, Micah 7 verse 7, Psalm 46 verse 7, Psalm 50 verse 15 आनी Psalm 6 verse 8. आमी खळा नासतना मागतले आनी म्हयन्या भितर घराच ट्रिटमेंट काणगून आमचे सगळ्यांचे कोविड संपूर्ण रितीन गूण जालें. ह्या पसत हांव धन्य देवा काळजांत अर्गां दितां. म्हजी दुसरी टेस्टिमनी आमकां ऑस्ट्रेलिया येवंक आशिल्ले वरवीं इंडियाच्या म्हज्या कामाक हांवें रिजायन केल्लें आनी कामाक रिजायन केल्या उपरांत कंपनीन बोनस दिल्लें. म्हणजे बोनस येवन येतलें देखून हांवें मॅनेजमेंटा कडेन रिक्वेस्ट केल्लें. तांणी सांगलें की पॉलिसी प्रमाणे नोटीस पिरियड सर्व करतना सर्कचे एम्प्लॉयजांक बोनस मेळचें ना म्हणून म्हाका मस्त कंत जाली आनी डिवायन मर्सी ग्रुपाक हांवें म्हजे पसत मागोवंक सांगलें. तांणी तांची मागणी बसयली आनी ही देवाची उतरां दिली. ड्युटरॉनॉमी 15 verse 6 आनी फिलिपिन्स 4 verse 19. आमी बरोवो सोसांनी नासतना सदां न्हीद मागतले हांव. आजोपी म्हणल्यार बरी थोड्याच दिसांनी कंपनीन बोनसाची पॉलिसी बदलली आनी नव्या पॉलिसी प्रमाणे रिजायन केल्ल्या एम्प्लॉयजांक बोनस मेळटले म्हूण ठरयलें आनी म्हजे बोनस तांणी फूल एंड फायनल सेटलमेंटा वेळार दिलें म्हाका. हे येदे व्हडले अजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांत अर्गां दितां आनी आमचे बसो दीस रात मागच्या डिवायन मर्सी ग्रुपाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू जीजस, प्रेज जीजस, हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव मुंबयतावन उलयतां. हांव म्हज्या धुवेची टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. म्हज्या धुवेक PCOS प्रॉब्लेम आशिल्ले आनी तातूंत ताका मंथान 2 फावटी हेवी पिरियड्स जाताले आनी आमी मस्त डॉक्टराचे वखद केले. खंयच्यान ती सारकें जावंक ना आनी ताका डॉक्टरान इन्सुलिनचे टेस्ट करूंक सांगले आनी ताचे इन्सुलिनूय हाय आशिल्ले. आमी ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमा पिटिशन घालें आनी तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड Psalm 73 verse 26 आनी Isaiah 57 verse 18 रिपीट करूंक सांगलें आनी आमचे पासत मागता म्हूण सांगलें. आनी आतां पिरियड्साचे प्रॉब्लेम सारके जाले आनी ताचे इन्सुलिनचे रिपोर्टूय नॉर्मल आयलो. इतले व्हडले अजाप केल्ल्या म्हज्या धन्य देवा काळजांत हांव अर्गां दितां. तशेंच आनी एक टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. ते MA शिकताले आनी ताका सेकेंड सेमिस्टरान शिकोवंक मस्त कस जाले आनी मस्त स्ट्रेस जाताले. एग्जाम दिवंक जायना म्हणटाले. आमी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमा पिटिशन घालें. तांणी आमकां Isaiah 48:17 आनी Psalm 95:7 वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करूंक सांगलें. तशें आमी सदांय मागतल्या आनी आतां ताचे रिजल्ट आयले आनी ते डिस्टिंक्शनान पास जाले. इतले व्हडले अजाप केल्ल्या म्हज्या धन्य देवाक जेजू क्रिस्ताक आनी पवित्र आत्म्याक काळजांत हांव अर्गां दितां. आनी तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाक देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाची दराळ आशिर्वादां मागता. हांव सिल्विया हॉस्पिटलांत उलयतां. म्हजे 2 टेस्टिमनी दिवंक हांव आत्रेयतां. पयली टेस्टिमनी जावन आसा हें म्हाका मगणें मेळून हे मगण्याचें लिंक मेळून म्हाका 1.5 वर्स जालें. हें मगणें आयकून एका हप्त्यानच हांव पळयनार आसतना आमची गाडी अवघड आसून पडली. पूण आमकां कितेंच बाधा जायनासतना देवान आमकां सुरक्षीत राखला. ह्या पासून धन्य देवाक हांव अर्गां दितां. तशेंच दुसरी टेस्टिमनी जावन आसा म्हाका सुमार वर्सां हांव न्हीद पडनासली. न्हिदेन भिरांकूळ सपनां पडटलीं, उठून पडटलीं आनी न्हिदेन बसतलें हांव. मागीर न्हिदल्यारय दोळे उतेत आसतले, न्हीद पडना तितली सपनां रिपीट जातालीं. ते दाड हांवें ब्रदर प्रकाशाक कॉल करून म्हजे विशय परत सांगलें. ताणें म्हाका मगण्याचें म्हज्या खातीर मागता म्हूण सांगलें आनी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड जावन 1 कोरिंथ अध्याय 3 वाक्य 16 तुमी देवाचें मंदीर आनी देवाचो आत्मा तुमचें थंय बिडार करना आसा म्हूण तुमी ज्ञानान गी हें वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हें वर्ड ऑफ गॉड हांव कंटिन्यू सांगून ताली. पूण तेच दिसतान म्हाका आतां म्हणसर बरी न्हीद पडटा. त्या पासून धन्य देवाक हांव अर्गां दितां. आनी आमच्या मेस्तां खातीर दिसाचे सोयीस्वरा मागणी करनासच्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या पंगडांक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाची दराड आशिर्वादां मागता. अर्गां तुका आसुंये जेजू, गुलाब तुका आसुंये जेजू, महिमा तुका आसुंये जेजू. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. प्रेज लॉर्ड हालेलुया. हांव उडपी जावन हिल्डा उलयतां आनी म्हजी एक साक्ष दिवंक आशेतां. हांव पयल्यान देवा लागीं
सुखमुक्त कित्याक हांवें म्हजें सक्स दिवंक वेळ केल्ल्याक हांव पस्तावपा पावता. म्हाका मस्तू 2 वर्सान वर्स 2 बडी ताप येतलो आनी म्हजो ताप आयिल्ल्या दाडा हांव मस्तू कांगाल जाल्ली आनी हांव कांगाल जावन तकली म्हजी चलनातली आनी तकलीत इराराय जातली कसलेंय म्हाका कळनातलें कित्याक आनीक हांव मस्तू अस्कस जाल्ली. त्या वेळार हांवें ब्रदर प्रकाशाक ताका हांवें पेटिशन धाडिल्लें, ताणें वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. तें वर्ड ऑफ गॉड हांव वाचता सदांय वाचतली आनीक मागतली देवा कडेन आनी तितलें म्हणटाना म्हजी भलायकी बरी जावन आयली आनी हांव आतां इतली बरी आसा. आनी दुसरी सक्स म्हजो पूत केदाळे मिसा वचोंक आयकनातलो आनीक मस्तू मिसा वच म्हण सांगल्यार सकाळी सांजेर सांगल्यार सकाळीं वता म्हणटलो आनी सकाळीं हितून वच म्हणटलो. आनी हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडिल्लें, ताजें तांणी वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. हांव सदांच रिपीट करनासली आनी आतां म्हजो पूत आयताराची मिसा वेता आनीक बरो आसा. आनी ताका एक कामा बसत ती मागिल्लें, ताका एक कामय मेळ्ळें. देवा जावन नारगां आनी वगळ्या वंदान आनी काळजांत हांव नारगां दितां जेजूक. जेजून म्हज्या वयर केल्ली मस्तू आसर्यां आसात, मस्तू उपकार म्हाका जेजून केल्ले आसात. हांव म्हज्या काळजांत हांव नारगां दितां. नारगां जेजू, वगळ्या जेजू, वंदान जेजू. आनी ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया.